गडकरी दिता पैसे आणि हे अशी तमाशा चालला आणि हे मोडीत आहा पैसे आणि पळया हे सगळे यांचो बिझनेस काबार ह्या लोकांक हांगा सुखान जगोंक दिना हे गरज तरी आसली ह्या हेजी पळया कशें करून दवरला आसा सुशेगाद गप पडोन वचोंक ना सुशेगाद बील जितले वाडटले तितल्या स्टेपनी चड लागीं येतली लोकांचो बिझनेस हे ते तो ब्रीज आहा तो 1.5 वर्सां पयलीं बांदलो ना बरो तेजे नखरे करून सगळे तोडून तोडून हे लोकांनी हायवे रोड जाला म्हणून हे विशाल मार्ट हे मार्ट ते मार्ट सगळे हांगासर येयले सो सगळ्यांचो सत्यानाश करून काय ना काय ना पळय आता 3 वर्सां जाले हो ब्रीज बांदता आनी 1-2 वर्सां सुद्दां रगडा करीत तर रावतलो पाड पडलो अशें फक्त काय ना बिलां वाडपाक जाय कामाची गती ना कामाची गती ना सगळं एअरपोर्टा पर्यंत कितलो हायवे रोड जाल्लो सगळो काबार करून दवरलो एअरपोर्टान जे मोडून सांगलेले ते मोडपाक जायना सगळे हांगा हे अशें करून आतां ब्रिजाचो असो पाट आतां लोकांक एक आहा गाडी धरून मेळा आनी गणपती पुजपाची तयारी ते हे सगळी नाचाडी करून कितें हो फक्त कोळसो व्हरपाक अडानी अंबानी तांकां हेल्पी करपाक स्टेपनींग जाय तशी पोसपाक सगळें नाटक चल्लां हे पळय सगळे पायपलायन न्हू हे दिश्टी पडटा हे आतां हेतून एअरपोर्टाचे हे सगळे अशें तोडून तोडून मोडून तोडून सगळे हायवे रोडाकूच आनीक एक्स्ट्रा करप आनी कितें करप सगळो तमाशा चलयला मेल्यान पायप जर केन्ना फुटलो जाल्यार हेजी दशा तुका खबर आहा न्हू पळया हे सगळे मॉडिफाय करून भितरले पयलींचे पायप आहा ते काडून हे सगळो तमाशो करून हायवे रोडाचेर हायवे रोड करता बोटे मेले बोटे डायरेक्टर न्हिदला लोकांनी हायवे रोड बरो जाला एअरपोर्ट लागीं आहा आपलो बिझनेस चालू केलो पळया तेंची सुद्दां प्रॉपर्टी अर्दी खावन अर्दी रोडाक घालून तांकां सगळ्यांक बारा दिसता तेरा सुकडाक करून तेंची नाशाडी केली तेणी तांकां सगळ्यांक नाशाडी केली नाजाल्यार आतां 6 म्हयन्या उपरांत ह्या रोडांसून ह्या रोडाक येयन दिसना पुसला मेलो सबंद रोड पुसून घातले मेलो पाड साफ केला म्हणजे इनॉग्रेशन केला सगळी सवंगां येयली आनी इनॉग्रेशन केलें कचऱ्याचो हे आतां ऑफिसर कितें कितें घातलां तें दवरलां तो ब्लॉक केला आनी हो कचरो अख्खो हांगासर घालून हे सगळे पाड घालून दवरला म्हणजे लोकांनी डेंगू मलेरिया जावन हांगासर मरपाचें पळया तुमी ते रस्तो तो खरें म्हणत जाल्यार जेन्ना सुलभ टॉयलेटाचें हें केलां तेन्नाच खरें म्हणत जाल्यार हे सुद्दां न्ही रस्तो करपाक जाता हो कितलो मिटर आहा 100 मिटर सुद्दां रस्तो ना 4 वर्सां जाले हो आमचो हांगासरलो आमदार आहा तो हो आमदार आहा तो अशे लोकांक हे हितून हें करून त्रास करता पळय हो इल्लोसो 100 मिटर सुद्दां नासलेलो 50-60 मिटरूय आसतलो हो रोड करपाक ते मेल्याक जायना आनी हें अशें पाड पडलां पळय हे सगळे लोकांनी आमी आतां पावसान आनी 2 वर्सां काडटलो आतां म्हणटा फुडें जालें तेजें काबार ताका आमी सांगलां न्हू तेजें उलटी गिनती तेजी चालू जाल्या म्हणून हें आतां घालून जालें वर्सभर पायपलायन तें थंय दवरलां ते सगळे कचऱ्याचे हे दवरलां हे सगळ्यांनी हांगा हे येयलो झेत मारलो तेणे खरें म्हणलें जाल्यार संडासाचे नळाचे तसलेच इनॉग्रेशन करपाचें तेजी लायकीच ती टॉयलेट बिलेट हे करपाचें दाबोलीच्या आमदारान हायवे रोडाक पळय काम करपाक घेतला ते तुमकां आमी सगळे व्हिडिओ मार्फत दाखयले आनी पयरूच केन्ना तरी न्हू तेणें आमच्या न्यू वाड्यांनी टॉयलेट इनॉग्रेशन केलें टॉयलेट तेणें इनॉग्रेशन केलें
येयलो तेजी ते हे की टॉयलेट येवन ते इनॉग्रेशन केलें, पण तो 50 काय 100 मिटराचो रोड आसा तो तेणें अजिबात केलो ना. तो अजिबात तेणें केलो ना. टॉयलेट इनॉग्रेशनाक कळ्ळें तेका करपाक, थंय कचरो आसा तो काडपाक कळ्ळो तेका. आज 4 वर्सां जाल्या तो तितल्याच कुडकाचे तो पायपलायन चेंज करता, तो टॉयलेट बांदता आनी तो रोड करता. आतां इलेक्शन पावलें, पावस येवपाक लागले, आतां तो रोड खरें म्हणलें इनॉग्रेशन ज्या दिसा टॉयलेटाचें केलें त्याच दिसा खरें म्हणलें जाल्यार तेणें ते रोडूय करपाक जाय आसलो, पूण तेका कोण विचारिना. लोक पिशे एक समोसा आनी लोकांक कितें करता खबर आहा तो, एक समोसा आनी फ्रुटी दिता आनी तांकां आपयता, नाजाल्यार 200-200 रुपया दिता, 500-500 रुपया दिता. लोक म्हणटा बेश्टे उबे रावपाक जर आमकां 500 रुपया मेळटा जाल्यार खंय चुकला, वयतात आनी उबे रावता. तेका मातशें सुद्दां तेका तो आपूण झेत मारता की आपूण 7 फावटी येयलो 8 फावटी येयलो म्हणून जे सांगता पळय न्हू तो, तेका मातशी तरी अक्कल आसूंक जाय. कित्याक सगळ्या आमदाराच्या दारांनी, आमदाराच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हणजे एरिया भितूर न्ही सिवरेज लायन आसा, पण एकूच आमच्या हांगा न्यू वाड्यांनी ताणें सिवरेज म्हणटा ती कशीच तो हाडिना. कशेंच तेका काम करपाक कशेंच तेका काम करपाक दिसना आनी तो कामूय करिना आनी ते सिवरेज हाडिना. आनी तो 50 मिटराचो जागो रस्तो तेणें आजून पर्यंत तो करूंक ना. ते टॉयलेटाचें इनॉग्रेशन करतना तेका मात्ती लज दिसली ना, तेजे सपोर्टरूय तेका सांगिना काय. कितले लोक थंयसून पडटात मोडटात, कितें जाता तें पळयना. खड्डे जाल्ले आसा, ते कॉन्ट्रॅक्टराचेर मातसोय हेजो दबाव ना काय, सांगप ना काय. अख्खो दाबोली ते एअरपोर्ट, दाबोली ते सामके बिर्ला पर्यंत रस्त्याची सगळी सत्यानाश करून दवरल्या. ज्या जाग्यार गरज नासलेले तेजेर तो फ्लायओव्हर घालपाक गेला, पण न्यू वाड्याचो येदोसो कुडको आसा तो तेका करपाक जायना. लज दिसता. हांव गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां की हे मातशें हांगासर तूंय बी एकदां येवन गेला, तेज्या वांगडा झेत मारून तूंय गेला, मातशें येवन पळय ते आनी लोक कशे दीस काडटा काय म्हणून. आनी तो फ्लायओव्हर घातला, पयलीं केलो 400 करोडाचो, आतां आनी खंय हांव आयकूंक येता 800 करोडा कडेन पावलो म्हणून. ते बेश्टे नाका जाल्ले, तुमकां तुमचे कोळसो व्हरोंक जाय म्हणून तो फ्लायओव्हर घाला, सगळी वाट लावन दवरल्या. हायकोर्टान तुमकां मोड म्हटलेले तर तेन्नाच तुमी खरें म्हणलें जाल्यार सगळे आनी त्या रोडाक हात घालपाचो न्हू, पण सगळीं घरां मोडलीं, ते व्हडाचें झाड मोडलें, थंयसर लोक इतले त्रासान त्या कॉलनीसून वाट केली आनी सगळे पाड घालून दवरला. आनी हें पळय आतां लोक त्रास काडटा. आमकां न्यू वाड्याक भोंवपाक तो दिना, भोंवपाचें करिना. तो कित्याक करता? तेका फक्त कांय ना, लोकांक त्रास जितलो करतलो तितलो तेका समाधान दिसता. पण लोक पळय बोटां मोडटा तेजी उलटी गिनती चालू जाता. जेन्ना लोक बोटां मोडटा पळय तेजी आमदाराची उलटी गिनती चालू जाता. हें तेणें लक्षांत दवरचें अशें हांव सांगूंक सोदतां.